Hi guys, welcome to my new vlog. Guys, हे सांगो सोदीत तुमकां म्हगेलें ओल्ड चॅनल आहलोलें न्ही तें पयलीं कॉन्सेसांगुडी न्हू 3.5 वर्सां हांवें तेजें काम केलोलें ऑलमोस्ट 400 म्हगेले विडियो आहलोले डेली व्लॉग आनी ते सडनली गेले ते सुमना बुधवारा दीस मुगे ते चॅनल यूट्यूबान डिलीट केलें वायलेशन म्हणलें तितून वायलेशन कांय नाहलोलें कांय एक हांव 3.5 वर्सां जालीं आनी 1 वर्स हांव स्ट्रिक्टली कोत्तालें सगलें पूण हांवें अपीलूय केलें सगलें केलें मुगे चॅनल रिटर्न येवपाक पूण तेणी मुगे चॅनला रिटर्न परतून धाडलो ना आनी I don't know what is the problem, but there is no violation in my vlogs because recently I started doing all recipes, cooking vlogs. Before I was doing my daily vlogs, guys. You all must have seen it, okay? तुम्ही चोयले आसतली की हांव पयलीं डेली व्लॉग करतालें मागीर व्यूज येयनाय म्हूण हांवें कुकिंगाचेर स्विच केलें मागीर बरें आहलोलें म्हगेले जायते सबस्क्रायबर जालोले मॉनिटायज जावं ना चॅनल पूण सबस्क्रायबर थोडे उरलोले म्हगेले मॉनिटायजेशना आनी सबस्क्रायबर जावपाक पूण तेणी सडनली हें केलें आतां हांव हें तुमकां सांगो सोदिता हें आतां हें न्यू चॅनल केलां कॉन्सी गुडिनो म्हूण प्लीज आतां म्हाका सपोर्ट कोराय तुमी कितें ह्या चॅनलाकूय सबस्क्रायब कोराय लायक शेअर कमेंट कोराय आनी पुरे व्लॉग्स चोयाय कळ्ळें न्हू आतां परतून मुगे ट्राय कोत्ता अगेन आनी परतून ट्राय कोत्ता परतून हें करपा व्लॉगींग करपा पूण आतां तुमगे सजेशन जाय म्हाका कळ्ळें न्ही सगळ्यांक रिक्वेस्ट कोत्ता खंयची तूं करपाचें डेली व्लॉग कुकिंगाचे कित्याक हांवें जायत्यो रेसिपी घायलोल्यो खूब वेज आनी नॉन वेज सगळे भाशेचे आमगे गोंयचेय आनी नॉन महाराष्ट्रीयन पंजाबी जायत भासां जेवण घायलोलीं रेसिपीज ओके गायज आतां हांव नोको तेंक कितें वायलेशन लागोलां कित्याक म्हगे हितून कांय वायलेशन अशें कांय केल्लें ना हांवें पूण तेणी म्हगे हेका चॅनला डिलीट केलें मिन्स वेरी सॅड थिंग टू सी यू नो लास्ट 1 वीक ऑलमोस्ट हालीं 1 वीक जातलें हाल वेनसडे गेले ते बुधवारा सकाळीं एक विडियो अपलोड केला देनपार म्हळ्यार म्हाका मेसेज येयली युअर यूट्यूब अकाउंट इज बीन डिलीटेड म्हणून मागीर हांवें मनू जायना आतां परतून करपाक पूण कितें तरी करूं जाय न्हू लायफान आमगे कोण ना म्हणटकच सेल्फ मेड पर्सन कळ्ळें न्हू कोणागे हें ना हेल्प ना तो अलोन आय एम डुईंग दीस सो आय नीड युअर हेल्प गाय आय नीड युअर हेल्प तुमगे हेल्प जाय म्हाका ग्रो करपाक आनी मागीर हांव तुमकां सांगता आतां हांव ऑफिसा येयलां ऑफिसा भायर वॉकिंग कोत्ता लॉबी भायर कित्याक ऑफिस क्लीन जाता न्ही भितरी म्हूण आतां हांव भायल्यान हें म्हगे डेली रुटीन आहा हमेशा दाखयलोलें म्हगे हितून व्लॉगांक की हांव ऑफिस तें क्लीन कोत्ता तेन्ना भायर लॉबीन वॉक कोत्ता आतां हांव कितें करूं तें तूं म्हाका सजेशन दियाय डेली व्लॉगींग म्हगे कितें आसता ऑफिस टू होम टू ऑफिस आनी बॅक होम या बाजारान गेलें कितें हांवें जायत होलसेल शॉप फीश मार्केट सगळीं दाखयलोलें आनी तुमी जाणाय विडियो करपाक कितू हें प्रॉब्लम आहा तें कितू टायम लागता कितू एनर्जी कितू हें मेहनत लागत ती इतली कोन्न मुगे इतले यू नो ऑलमोस्ट 400 मुगे विडियो जालोले ओके तो पळय 3.5 years बॅक हांवें केलोलें तें स्टार्ट केलोलें व्लॉगींग मागीर तेजे फाटल्यान हांवें बंद केलोलें कित्याक म्हाका टायम मेळनाहलोलो मागीर हांवें लास्ट इयर एप्रिलासान कंटिन्यूस केलें रेग्युलर एवरी डे विदावट फेल एक दीस चुकय नासतना हांवें विडियो घायलोले तरी आतां तुमगे सजेशन जाय आनी हेल्प जाय म्हाका तुमगे हेल्प म्हळ्यार मुगे सबस्क्रायब कराय चॅनला लायक शेअर कमेंट सबस्क्रायब कराय सजेशन दियाय कमेंट कराय ओके आनी मागीर मेळटा हें धाकलेशें कोत्ता हांव धाकलो विडियो कोत्ता हालीं मेसेज दिवपा जाय आसलोली मुगे सगळे सबस्क्रायबर की मुगे आतां हें न्यू चॅनल हेकाय बी तुमी सपोर्ट कराय म्हणजे अशें तें हेक केलोलें न्ही त्या भाशेन हेकाय सपोर्ट कराय म्हूण ओके गायज मागीर मेळटा तुमकां बाय